दाजीबाब आमी आतां कदंबा वास्कोचे कदंबा बस स्टँड आसा पळय ताका लागून लोक तर्क वितर्क खूब उलयता. आतां कितलीं तरी वर्सां जालीं तुमकां खबर आसा तें काम थंय पेंडींग उरलां. कदंबाची सगळी थंय नाका जाली गाडयो लोकांनी हाडून पार्किंग केल्या, थंय सोरोप भोंवता आनी कितले तरी थंय अशें दिसता की आतां आमी पयरूच कोणाचो एक इंटरव्यू आयकलो आमी की ती 70% आसा तो जागो खंय तरी बिल्डराक दिलो आनी बाकीचे इल्लेशे कितें ते कदंबाक दवरला. अशें कितें हें दिसता? ताका इग्नोरन्स म्हणटात. जाका पळय हो प्रोजेक्ट कितें तोच खबर ना, तोच उलयता कितें म्हणजे ताका अर्थ ना. आमी सविस्तर ह्या सगळ्या प्रोजेक्टाचेर प्रेजेंटेशन दितले. रवींद्र भवनान सगळ्यांक आपोवन ह्याच दिसांनी आमी प्रेजेंटेशन दितले. लोकां भितरलो कितें डावट आसा तो सगळे आमी क्लियर करतले. खंयच्याच बिल्डराक 70% 30% कोण विकूंक शकना गव्हर्मेंटाची प्रॉपर्टी. सो हे कोण पळय उलयतात ते खरे अज्ञानी म्हणटा ते अनएड्युकेटेड आनी मूर्ख मनीस. हांव कोणें उलयलां तें हांव नकळो. जाका खबरूच ना कितें प्रोजेक्ट तोच उलयता. म्हणजे एकूच दिसता की लोकांक कशें भडकावप, लोकांक इलेक्शन लागीं इलेक्शन आयलें म्हणून कशें लोकांक दिशाभूल करप, लोकांची कशी वाट लावप, हें सगळें काम हें आतांच न्ही, ह्या पयलीं पसून हें करत आयिल्लें आसा आनी तांचें कंप्लीट जावचेंय ना तें. आमी कितें आसा तितलें ब्लॅक एंड व्हायट सगळे लोकां मुखार आमी पब्लिकली सगळ्यांक सांगतले की ह्या दिसा तुमी सगळ्यांनी येवचें म्हणून. मुरगांव तालुक्यांतले सगळ्यांनी येवचें आनी हो प्रोजेक्ट कितें तो जाणून घेवचो. हो कित्या खातीर आमी आयकला, जाल्यार वास्को भितर हातूंत कितें सुदारणा जातली, वास्कोच्या मार्केटाक कशें भरारी येतली, हें सगळें आमी त्या दिसा एक्सप्लेन करतलीं आनी हो प्रोजेक्ट लोकांक कितें तो आमी दाखोवन दितले. पूण हें खरें आसा की कदंबाक थंयसर थोडीशीच जागा आनी बाकीची सगळी तेंच तुका हांवें सांगलें कितें, हें मूर्ख मनीस उलयतात पळय तांकां स्टडी नासता. म्हणून ह्या लोकांनी आमकां आमचे वास्को 50 वर्सां फाटीं व्हेला. हेच लोक जे आज पावरीन आशिल्ले पळय न्ही, तांणी वास्कोक फाटीं व्हरपाचें कारण हें. आनी कशें फाटीं व्हेला अशें कित्याय कितें उलोवप. म्हणजे हो प्रोजेक्ट पयलीं एकट्या कोणा तरी लिडरान कोण तरी एकट्यान म्हणलें की 30 आनी 70% तोच ते रिपीट करता. हो प्रोजेक्ट म्हणटा तो 55-45% फर्स्ट टायम इतलें नेगोसिएशन आमी करून हाडला. सो 45% आमचे कडेन उरतले आनी 55% हॉटेलवाल्या कडेन उरतले. तातूंत भितर आमकां जाय तितल्योय गोश्टी सगळ्यो तो बांदून दितलो. तातूंत एडमिनिस्ट्रेटीव बिल्डींग आसा, टर्मिनल आसा, डेपोचें ऑफीस आसा आनी एक ग्रावंड आसा. हें सगळें तो आमकां करून दिवन बाकीचें तो हें करता. आतां हो हॉटेल प्रोजेक्ट कित्याक जाय आमकां हाजें आमी सविस्तर थंय लोकां मुखार म्हणटले. तेन्ना लोकांक कसलीच काळजी करपाची गरज ना. राजी सरकारान अजून पर्यंत कसलेच रॉंग गोश्ट वास्कोकारा खातीर करूं ना. हाजेय फुडें करचो ना. तुमकां कॉन्फिडन्सान घेवनूच सगळें करतलो.